नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. कुशळटाय आनी नवनिर्माणाचेर खर लक्ष दिवन फुडारपण करपा खातीर एनडीए सरकार युवा शक्तीची तयारी करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी काल ताळगांवां डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत जाल्ल्या कार्यावळींत राज्य सरकाराची मुखेल कल्याणकारी कार्यावळ म्हजें घर येवजणेची सुरवात केली. भारतीय विशिष्ट ओळख प्राधिकरणान 7 ते 15 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर आधार बायोमेट्रीक अपडेट शुल्क माफ केल्या. युनायटेड किंगडमाचे प्रधानमंत्री केर स्टार्मर ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेसावन 2 दिसांच्या भारताच्या भेटीर आसतले. आतां पुराय खबरो. कुशळटाय आनी नवनिर्माणाचेर लक्ष दिवन फुडारपण करपा खातीर एनडीए सरकार युवा शक्तीची तयारी करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. शिक्षण, कुशळटाय आनी उद्देजकतेक चालना दिवपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 62,000 कोटी रुपया परस चड किंमतीच्या वेगवेगळ्या युवा केंद्रीत येवजणांचें अनावरण केलें. प्रधानमंत्र्यांनी अपग्रेडेड आयटीआय वरवीं प्रधानमंत्री कौशल्य आनी रोजगार क्षमता परिवर्तन पीएम सेतूची सुरवात केली. पीएम सेतु योजना की शुरुआत की गई है. देश भर में हमारे 1,000 से ज्यादा आईटीआई इंस्टीट्यूशंस को इसका फायदा होगा. पीएम सेतु योजना के माध्यम से इन आईटीआई को अपग्रेड किया जाएगा. यहां नई मशीनें आएगी, इंडस्ट्री के ट्रेनिंग एक्सपर्ट्स यहां आएंगे. कारुकलम भी आज की और फ्यूचर की डिमांड के हिसाब से अपग्रेड होगा. पीएम सेतु योजना दुनिया की स्किल डिमांड से भी भारत के युवाओं को जोड़ेगी. वेगवेगळ्या युवा केंद्रीत उपक्रमांचो शुभारंभ केल्या उपरांत उपस्थितांकडेन उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें की राष्ट्र उभारणीत आपले सरकार कुशळटायेचेर भर दिवन भविश्याचें फुडारपण करपाक युवा शक्ती तयार करता. हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी बिहाराच्या सुधारीत मुख्यमंत्री निश्चित स्वयंसहाय्यता भत्ता येवजणेचो शुभारंभय केलो. मुझे खुशी है कि आज के कौशल दीक्षांत समारोह में बिहार को एक नई स्किल यूनिवर्सिटी मिली है. नीतीश जी की सरकार ने इस यूनिवर्सिटी का नाम भारत रत्न जननायक कर्पूरी ठाकुर जी के नाम पर रखा है. उनके नाम पर बनने वाली ये स्किल यूनिवर्सिटी सपने को आगे बढ़ाने का सशक्त माध्यम बनेगी. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी काल ताळगांवां डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत जाल्ल्या कार्यावळींत राज्य सरकाराची मुखेल कल्याणकारी कार्यावळ म्हजें घर येवजणेची सुरवात केली. सरकारी आनी कम्युनिदाद जमनीचेर बांदिल्लीं घरां नियमीत करपाचो आनी थंय दीर्घकाळ रावपी लोकांक मालकी हक्क दिवप हो ह्या येवजणेचो हेत आशिल्लो. तशेंच तांणी काल 2,452 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक आनी महसूल मंत्री आतानासियो मोन्सेरात आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सशक्तीकरणाचेर भर दितना म्हळें की कई प्रकार के कानूनी चुंगाल में फंसे हुए लगभग 11 प्रकार की अलग अलग कानूनी चुंगाल में फंसे हुए गोवा के नागरिकों के अपने मकान का अधिकार देना और कल से वो कह पाएंगे कि ये घर मेरा घर है, ये माझा घर है. ये बहुत बड़े एक प्रकार से एम्पावरमेंट की निशानी है. म्हजें घर येवजणे वरवीं मालकी हक्का बद्दल सांगतना तांणी मुखार म्हळें की 1972 के पहले जो घर था अब उनको कन्वर्जन की सनद की जरूरत नहीं पड़ेगी और राज्य सरकार उन सभी परिवारों को वर्ग 1 का स्वामित्व का अधिकार देने जा रही है. ये सभी प्रकार के मालिकाना हक जो आपको मिले हैं, आपको उसमें रिपेयरिंग करना है तो भी राज्य सरकार के नियमों के अनुसार आप रिपेयरिंग कर पाएंगे. बच्चों की पढ़ाई के लिए लोन देना है तो भी इसको मॉर्गेज कर आप लोन ले पाएंगे. और किसी का दुखद निधन होता है तो अपनी पत्नी, बेटे या बेटी के नाम पर ये बहुत सरलता से ट्रांसफर हो जाए. म्हजें घर येवजण ही संवेदनशील सरकाराचें खाशेलपण आसून सुदारणा खातीर चालना दिता अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगतना म्हजें घर योजना ये सिर्फ एक सरकारी योजना नहीं,
वो एक कुशल प्रशासक का परिचायक, वो एक संवेदनशील सरकार की परिचायक है और वो मोदी जी के नेतृत्व में सभी भारतीय जनता पार्टी की सरकारें जो रिफॉर्म्स के लिए बहुत बारीकी से मेहनत करती हैं उसका परिचायक। ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागावरवीं आयकतात. नई जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है. ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है. टायर ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है. इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी. संवसारीक अन्न म्हणून मान्यताय मेळिल्ल्या बिहाराच्या मखानाची निर्यात अमेरिका, कॅनडा आणि अरब राष्ट्रां भायर युरोप आणि हेर आशियाई देशांत करता अशें केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी जाहीर केलां. पाटणात जाल्ल्या मखाना महोत्सवात उलयतना तांणी आफ्रिकन देशांकय निर्यात करपा खातीर कबलात जाल्या अशें म्हणलां. मखाना हें फकत बिहाराचो अभिमान न्हय तर भारतीय परंपरेचे मुल्यांचें आनी शेतकारांच्या कश्टाचें प्रतीक आसा अशें तांणी मुखार सांगलां. बिहाराच्या मखानाक आनी शेतकारांक संवसारीक मान्यताय मेळची हे खातीर कृषी मंत्रालय शक्य तितलो आदार दितलें अशें आश्वासन तांणी दिलां. मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला पुराय वेंचणूक आयोग आयज पाटणात येणावळ कर खात्या, अंमलबजावणी संचालनालय, बँको, रेल्वे, विमानतळ आनी मादक पदार्थ नियंत्रण ब्युरो ह्या सारक्या अधिकाऱ्यांची भेट घेतले. राज्यात येवपी विधानसभा वेंचणुकेची तयारी पळोवपा खातीर वेंचणूक आयोगाचो पंगड 2 दिसांच्या बिहाराच्या भोंवडेर आसा. तशेंच केंद्रीय आनी राज्य पुलीस दळांचे नोडल अधिकारी, पुलीस महासंचालक, मुखेल सचिव आनी हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यां वांगडा वेंचणूक आयोग पंगडाची बसका जातली. काल वेंचणूक पंगडान पाटणात मान्यताय मेळिल्ल्या 12 राजकी पक्षांच्या प्रतिनिधी कडेन बसका घेतली. हे बसकेंत वेगवेगळ्या पक्षांनी आयोगा मुखार जायत्या मुखेल प्रस्नांचेर आपले विचार मांडले. युनायटेड किंगडमाचे प्रधानमंत्री केर स्टार्मर ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेसावन 2 दिसांच्या भारताच्या भेटीर आसतले. प्रधानमंत्री स्टार्मर हांची ही भारताची पयली अधिकृत भेट आसतली. विदेश वेव्हार मंत्रालयान 9 ऑक्टोबराक मुंबयत सांगलां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी तांचे ब्रिटनाचे समकक्ष भारत ब्रिटन व्यापक रणनीती भागीदारी खाला विजन 2035 नकाशा प्रमाण वेगवेगळ्या मळार प्रगतीचे नियाळ घेतले. वेपार आनी गुंतवणूक, तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माण, संरक्षण आनी सुरक्षा, हवामान आनी उर्जा, भलायकी आनी शिक्षण अशा मुखेल खांब्यांतल्यान कार्यावळी आनी उपक्रमांचो हो केंद्रीत आनी वेळापत्रक 10 वर्सांचो रस्तो नकासो आसा. तशेंच दोनी देशांमदल्या फुडारपणाच्या अर्थीक भागीदारीचो खांबो म्हणून काम करपी भारत ब्रिटन व्यापक अर्थीक आनी वेपार करारान सादर केल्लो संधी सोदून काडपा खातीर दोनी फुडारी वेवसायीक आनी उद्देग फुडाऱ्यां कडेन संपर्क सादतले. भारतीय विशिश्ट ओळख प्राधिकरणान 7 ते 15 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर आधार बायोमेट्रीक अपडेट शुल्क माफ केला. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्रालयान सांगलां की ह्या पिरायेच्या गटा खातीर अनिवार्य बायोमेट्रीक अपडेट शुल्कांत सूट 1 ऑक्टोबर सावन चालीक लायल्या आनी ती 1 वर्सा खातीर लागू उरतली. ह्या निर्णयाचो देशभरांतल्या सुमार 6 कोटी भुरग्यांक फायदो जातलो असो अदमास आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज उत्तर बिहार, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. म्हणण्या प्रमाण आयज अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयान अशीच परिस्थिती आसतली. आयसीसी बायलांच्या वन डे क्रिकेट विश्वकरण सर्तीच्या आयज कोलंबोच्या आर प्रेमदासा स्टेडियमांत भारत आनी पाकिस्ताना आड खेळ जातलो. ही मॅच भारतीय वेळाप्रमाण 3 वरांचेर जावपाची आसा. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. कुशळटाय आनी नवनिर्माणाचेर खर लक्ष दिवन फुडारपण करपा खातीर एनडीए सरकार युवा शक्तीची तयारी करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी काल ताळगांवां डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत जाल्ल्या कार्यावळींत राज्य सरकाराची मुखेल कल्याणकारी ही कार्यावळ म्हजें घर येवजणेची सुरवात केली. भारतीय विशिश्ट ओळख प्राधिकरणान 7 ते 15 वर्सां पिरायेच्या भुरग्यां खातीर आधार बायोमेट्रीक अपडेट शुल्क माफ केलां.
युनायटेड किंगडमाचे प्रधानमंत्री केअर स्टार्मर ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेसावन 2 दिसांच्या भारताच्या भेटीर आसतले आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.